प्रेस जेजस. माझे नाव जनिता, हांव साताड्याची. म्हाका न्हू घरान खूब भंय दिसतालो, म्हणून हांवें ब्रदरीक सांगलें की म्हाका घरान भंय दिसता. म्हाका हें फील जातालें की म्हाका कोण पळयता, म्हाज्या फाटल्यान कोण आसा हें म्हाका दिसतालें. हांवें ब्रदरीक सांगलें की म्हाका तें जाता म्हणून. ब्रदरीन म्हाका सांगलें की हॉली वॉटर उदकाचेर ब्लॅसिंग घातलें आनी ब्रदरीन म्हाका सांगलें की घरान मार म्हणून. हांवें तें मारलें आनी आतां म्हाका कांय फील जायना ना की म्हाका कोण तरी पळयता बी म्हणून. तेंच मागीर दुसरे दिसा न्हू आमगे लव बर्ड्स आसात आनी ते न्हू पडलें आनी पडटकूच केन्नाच ती रावनान ना म्हटल्यार मरतान मागीर. पूण म्हाका न्हू उगडास येयलो की ब्रदरीन सांगलेलें म्हाका घरान मारूंक न्हू. तेंच हांवें हॉली वॉटर घेतलें आनी ते लव बर्ड्साचेर मारलें आनी ते मातशें हें हाल्लें की म्हाका एक हें जालें की तें बरें जातलें म्हणून. मागीर हांवें सेकेंड टायम मारलें, तें मातशें उठलें. मागीर हांवें थर्ड टायम मारलें की आतां तें बरें आसा, कांयूच हें जावंक ना. की फर्स्ट टायम जालें आमगे 10 वर्सां जालीं लव बर्ड्स आसतान, पूण हांवें केन्नाच जावंक ना की एकदां ती पडली काय आनी ती रावनान ना की मरतानूच. पूण फर्स्ट टायम हांवें जालें की तें जितें आसा. मागीर तिसरी म्हाजी स्टार्स आसा की म्हाजो बाबा जेनेसीस जेन्ना 1.5 वर्साचो आसलो तेन्ना हांव ब्रदर फ्लॅटान मागणें करतालो तेन्ना हांव ताका घेवन गेल्लेलीं. आनी ब्रदरीन म्हाका सांगलेलें की मागणें करतना की हो व्हडलो जालो काय मस्ती करतलो, आयकोचो ना. पूण तूं मागण्यांक राव की कांयच जावचें ना, तो बरो आसतलो. पूण तेन्ना म्हाका मातशें हें दिसलेलें कित्याक तो धाकटुलो आसा आनी हांवें जातलें की म्हटलें म्हाका दिसोंक नाहलें तेन्ना. आनी मागीर 12-13 वर्सांचो बाबा आसा म्हाजो आतां. तो स्कॉलान पयलो फर्स्ट रँक घेतालो, सेकेंड घेतालो, केन्नाच फाटी नासलो. पूण मागीर स्लोवली तो मस्ती करूंक लागलो फ्रेंडा वांगडा आनीक मस्ती करूंक लागलो. आनी म्हाका म्हाजो भाव हालींच पिड्ड्यार जाला, ड्रिंक करतालो. पूण जेन्ना म्हाका बाबा मस्ती करता म्हाका खूब भंय दिसतालो. म्हाजे खालसून धोपराचे सकयल्यान पांयूच कडकडटाले की देवा म्हाजो भाव हो हें मस्ती करता, म्हाजो बाबाय तोच हें जातलो काय म्हणून. पूण म्हाका उगडास जेन्ना हांव सॅक्रमेंटान मागणें करतना म्हाका उगडास येयलो की म्हाका ब्रदरीन सांगलेलें म्हणून की बाबा व्हडलो जाताना मस्ती करतलो म्हणून. मागीर हांव मागण्यांक येयली, हांवें ब्रदरीक सांगलें बाबा हो मस्ती करता म्हणून. ब्रदरीन प्रे केलो आनी कांय सांगूंक ना, प्रे केलो. पूण म्हाका विस्वास आसलो की हांवें खूब फावटी आयकलां की कोणाक कितें कितें जाता पूण ब्रदर प्रे करता आनी तें बरें जाता म्हणून. म्हाका विस्वास आसलो आनी हांव एकदां हाडलो, दोनदां हाडलो आनी बाबा मातसो बरो जालो. आनी आतां कांयूच ना, बरो आसा. परतून तेणी सेकेंड रँक घेतला आनी बरो आसा, कांय प्रॉब्लम ना. आनी जेन्ना हांव सॅक्रमेंटान प्रे करता म्हाका ह्योच उगडास येता की जायते फावट हांव येता पूण म्हाका भंय दिसतालो हांव गवाय दिवंकचें म्हाका जावचें ना म्हणून. पूण एकूच म्हाका उगडास येतालो की जेन्ना शीस गवाय दिताले मागणें म्हटल्यार जेजूचें सांगताले तेन्ना ते भियेनासले. तांकां बंदखणीन घातले, तांकां मारले पूण ते भियेनासले. पूण आमकां तरी कांयच प्रॉब्लम ना. जेजूची गवाय आमकां खुशालकायेन दिवंक जाता. पूण तरी पूण हांव फाटीं रावतालीं. जिजस सॉरी, थँक्यू, Praise the लव यू. Lord. Hallelujah.